नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. अभियंत्या कडल्यान म्हायती घेवन खड्डे पुरोवपा वांगडा राज्यांतल्या गरजेच्या रस्त्यांची प्राधान्यान दुरुस्ती जातली अशें भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी स्पश्ट केलां. खात्याच्या अभियंत्याची बसका घेवन एकंदर नियाळ घेतले उपरांत उण्या आनी दीर्घ काळांतल्या कामांचो आराखडो तयार करतले. रस्त्यांची दुरुस्ती प्राधान्यान हातान घेतले. हातूंत गांवगिरो आनी शारी असो भेदभाव करचे ना अशें दिगंबर कामत हांणी म्हणलां. वीज मंत्री म्हणून जशें हांव नवे उपक्रम सुरू केल्ले तशे उपक्रम भौशीक बांदकाम खात्यान हांव सुरू करतलो अशें तांणी मुखार सांगलें. PWD ministry is very important ministry for the infrastructure projects, development of roads, bridges, everything. So first I will take the review of the entire system from the chief engineer and everybody, and then I will decide my policies. महाराष्ट्र परवानाधारक सेवा क्षेत्र आनी महासंचालक दूरसंचार मुख्यालय हांच्या जोड पालवान दूरसंचार विभागान काल गोंयांत सुरक्षा संबंदीत वर्सुकी पश्चिम क्षेत्रीय परिशदेचें आयोजन केलें. दूरसंचार क्षेत्रांत क्रांती जाल्या तरी ताचो गैरफायदो घेवपी सायबर गुन्यांवांत वाड जाल्या. ताचेर आळाबंद हाडपाचे सगळे यत्न चालू आसात. लोकांक विस्वासांत घेवन सेवा दिवपाक आमी कटिबद्ध आसात अशें आश्वासन दितना दूरसंचार खात्याचे केंद्रीय सचिव डॉ. नीरज मित्तल हांणी अशा गुन्यांवांचेर नियंत्रण हाडपा खातीर संचार साथी ॲप सुरू केलां. दक्षिण गोंयांतल्या केळशी ह्या वाठारांत अस्तंत विभाग दूरसंचार खात्याची सुरक्षा परिशद सुरू जाल्ली आसून मित्तल हांणी काल ह्या परिशदेचें आभासी पद्दतीन उक्तावण केलें. ह्या वेळार दूरसंचार खात्याच्यो सरवेवस्थापक सुनीता चंद्र हाजीर आशिल्ल्यो. गोंयचे पुलीस महासंचालक आलोक कुमार हांणी ह्या वेळार उलयतना जायते सायबर गुन्यांव सोदून काडल्यात, तातूंत बिहार, तमिळनाडू सारक्या हेर राज्यांनी गुन्यांव घडल्यात अशें तांणी मुखार सांगलें. We have made extensive use of the CIR portal to safeguard telecom integrity. In the past 2 months alone, Goa police has traced and recovered 50 stolen and missing mobile phones, ensuring they are returned to rightful owners. A small program was organized about this yesterday. घरां अधिकृत करपी 3 तरेकवार विधेयकांक राज्यपालांनी मान्यताय दिल्या. हे विशींची अधिसुचोवणी जारी जाल्या. सरकारी जमनींतलीं, कम्युनिदाद जमनींतलीं आनी स्वताचे सुवातेंतलीं अधिकृत घरां अधिकृत करपाची तरतूद आशिल्लीं 3 स्वतंत्र विधेयकां अधिवेशनांत संमत जाल्लीं. लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा दुरुस्ती कायद्याच्या आदारार कम्युनिदाद जमनींतलीं 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींच 300 चौखण मीटर मेरेनचीं घरां वा बांदकामां अधिकृत करतले. ते खातीर अर्ज करून संबंदीत कम्युनिदादाची मान्यताय घेवची पडटली. सरकारी जमनींतलीं अधिकृत घरां वा बांदकामां अधिकृत करपाक भूम महसूल कायद्यान दुरुस्ती जाल्या. तशेंच स्वताच्या जमनींतल्या पंचायत वाठारांत 600 चौखण मीटर जाल्यार नगरपालिका वाठारांत 1000 चौखण मीटर मेरेनची बांदकामांय आतां अधिकृत जातलीं. GST परिशदेची 56वी बसका काल नवी दिल्लीत सुरू जाली. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण ह्या 2 दिसांच्या बसकेचे अध्यक्षस्थानार आशिल्ल्यो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत नवी दिल्लीत ह्या बसकेक हाजीर आशिल्ले. तशेंच मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्लीत केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पियुष गोयल हांची भेट घेतली. उद्देग आनी वेपार वाडोवपा विशीं चर्चा जाल्ल्याची म्हायती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. PR कावन्सिल ऑफ इंडिया म्हळ्यार भारतीय जनसंपर्क मंडळ वतीन 19वी ग्लोबल कॉन्क्लेव्ह कम्युनिकेशन 26 आनी 27 सप्टेंबराक कदंबा फन्स ह्या हॉटेलांत आयोजीत जातली. 2 दिसांच्या ह्या परिशदेन 250 प्रतिनिधी वांटो घेतले. PR मळावेले तज्ञ, मिडिया तशेंच हेर मळावेले मानिस्त हातूंत वांटो घेतले. लंडन, स्वित्झर्लंड, श्रीलंका आनी नेपाळचे प्रतिनिधी लेगीत ह्या परिशदेन वांटो घेतले अशी माहिती ह्या वेळार PR कावन्सिल ऑफ इंडियाचे मुखेल मार्गदर्शक MB जयराम हांणी पणजे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार दिली. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेत चडांत चड तापमान 28 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर उण्यांत उणें तापमान 24 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. काल सावन 6 सप्टेंबर मेरेन कंपालाच्या इंडोर स्टेडियमांत आंतरराज्य अस्तंत विभागाची बॅडमिंटन सर्त सुरू जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.